आयज आमी सांगोळडा बेला दिसता ह्या वाठारांत आसा हांगा एक ड्रेनेजचे लॉंग टर्म पेंडींग बोर्ड आसलो वयर जेन्ना उदक उदकाचो दोंगर आसल्या कारणान वयल्यान उदक बसबशीत सकयल येतालें आनी आयल्या उपरांत ड्रेनेज प्रॉब्लम नासल्यान ते लोकांच्या हांगा घरांनी वता सो आमी जेन्ना बायेक वयर उतर घातली तेंच्यांनी जितली आमच्या कामां वॉर्डान एक्चुली कामां आसली ड्रेनेजीची ती तेंच्यांनी हातान घेवन ऑलरेडी स्टार्ट केल्ली आसा आनी तातूंत हें एक काम आसलें हांव चडान चड बाईक धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी हें काम हातान घेवन तेजी सुरवात केल्ली आसा सांगोळडा पंच मेंबर अविनाश नायक आयज आमच्या मदीं ड्रेनेज इनॉग्रेशनाक आमचो आमदार केदार नायक तशेंच ZP संदीप बांदोडकर आमचे पंच मेंबर आनी आमचे गांवचे सगळे नागरीक आयज चड खोशी भोगता की आमचो आमदार केदार नायक ह्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतलें डेव्हलपमेंट फास्ट चालू आहा विथीन 2.5 years जाल्ली आसा तेणी इतलें डेव्हलपमेंट खंयचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन विलेजीन कितें पेंडींग दवरूं ना अजून पासून चालूच आसा फॉलोअप करीत आहा आनी चालूच आहा तसोच आमचो संदीप बांदोडकर ZP तो आपणाचे थंय कितें फंड्स मेळटा ZPन तो तशेंच आपण आमचे देवळाचें जावं आनी खंयचें ते तोय चालूच आहा आनी आमची एक टीम आसा ती बरे भाशेन चालू सगळ्यांक हेल्प करीत आसा आनी जाता इतलें बरें डेव्हलपमेंट करीत आहा आमचो जो रोड आहा इंटरनल रोड आहा ते पास जावन येल्ले आसा आनी आमची मेन ड्रेनेज आसली मेन रोडार सांगोळडा वॉर्ड नंबर 1 ती 14-15 लाखाची ती आमच्या आमदारान एका उतराचेर करून आयज आमचो रोड पासून बरो रुंद जाल्लो आसा आनी वॉटर पासून ते फुडें पावसान पासून आमकां दिसता की वॉटर फ्लो बरो जातलो म्हणून आमी सदांच आमदारां कडेन हेच्या फाटल्यान आहा आनी बरें डेव्हलपमेंट अशेंच जावचें आनी आमचो सदांच तेका ते पासो देव बरें करूं नमस्कार सांगोळडान म्हाका दिसता कंटिन्युअसली ह्या दिसांनी एक लॉंग पेंडींग ड्रेनीचो इश्यू आशिल्लो म्हणजे ड्रेन नासल्या कारणान उदकान मनसून जेन्ना आसतालें मनसुनान लोकांच्या घरान उदक वचप आनी त्या बरोबरूच रोड पिड्ड्यार जावप इम्पॉर्टंट सो ताका लागून ज्यो ड्रेनेजी पेंडींग आशिल्ल्यो पयली अवीच्या वॉर्डान जाल्यो JDCच्या वॉर्डान 2 कडेन आमी मेजर घेतिल्ले आसा ती सुद्दां जवळ जवळ 8 लाखाची ड्रेनेज हे जावन आमचे बेला विस्तारेत जे इंटरनल रोड आसता हो जो रोड जो तुमी पळयता एक खूब तेंप जालो हे रोड्स म्हणजे हांगा इम्पॉर्टन्स दिवना हे रोड पेंडींग आशिल्ले हे रोडाची ऑलरेडी टेंडर जावन फक्त एका फायनान्शियल अप्रुवलाक गेलेली आसा सो ड्रेन जाता जाता म्हाका दिसता इंटरनल रोड्स जितले उरल्यात ते सगळे इंटरनल रोड बेला विस्तारे कंप्लीट जातले ते फायनान्शियल अप्रुवल ते म्हाका दिसता एक 15 दिसां भितर तेय घडून येतले पूण एक एक करून ड्रेनेजीस आमचे हांगा कंप्लीट जाल्या रोड्स जे पेंडींग आसा हेय कंप्लीट जाल्या
आणि अगेन सांगला जे जिल्हा पंचायत फंडांतल्या मार्फत जी कामां आमकां घेवंक जातालीं जावं ती केबल्स आसूं जावं ते CCTV कॅमेराज आसूं जावं ते शेडी आसूं म्हणजे मॅक्सिमम काम इवन स्कुलांक प्युरिफायर फिल्टर हे तेंच्यांनी दिलेलें आसा सो मॅक्सिमम काम जें आसा आमी एक टीम म्हणून युनायटेडली करीत आसात फुडलीं सुद्दां जी कामां उरल्या म्हणजे इच एंड एवरी वॉर्डार जे रोड्स इंटरनल आसा हे सगळे कंप्लीट करपाचे आमचे प्रोसिजरान घातलेले आसा आनी बेगीन ते कंप्लीट जातले हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या सांगोळेच्या पंचायत मेंबरांक ते कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसतले म्हाजे कडेन तेका लागून ही सगळीं कामां फुडें वतात तशेंच देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या आमच्या नागरिकांक प्रकाश मली भाई जे सदांच ताजो आशिर्वाद आमकां आसलो आमचे शांबाबू आसा आमचे हांगा इतर सगळे लोक आसा ताजे फ्रेंड आमगेले आसा सदांच तेको आमकां सपोर्ट आसलो आनी त्याच सपोर्टान म्हाका दिसता आमी सगळे फुडें ही कामां व्हरून पावले तुमकां सगळ्यांक आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटात आनी जी फुडलीं कामां सुद्दां उरल्या सगळीं फुडलीं कामां सुद्दां जाग्यार घालपाची आमी जबाबदारी घेतल्या आनी एक एक करून म्हणजे रोड जावं ड्रेनेज जावं अंडरग्रावंड केबलिंग आमचें सगळें कंप्लीट जालेलें आसा सो एक एक करून सगळीं जी मॅक्सिमम कामां आमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीक पेंडींग आशिल्लीं आमी जाग्यार घातल्या देव बरें करूं आणि कोण लेंथ 4 किलोमीटर पोले काही पहले पार्ट होते